Hi everyone, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी? आनी हांवूय बी बरो आहा. सो फाटले 2 दीस जाले हिंग कुयट पावस पडटालो, पूण आयज कांय ना. आयज वेदर चोय बरो जालो आहा आनी आतां टायम सकाळची 9:30 जालो आहाय. आनी मुगे मनान काळजान एक मॅसेज आहलोली, आमगे सगळे गोंयकार भाव भयणां हांव दिवपा सोदिता. सांगपा म्हणल्यार आमगे कोंकणी तियात्र आनी बॉलिवूड मुवी, जेदोना एक बॉलिवूड मुवी रिलीज जाता तेदो आमी चोवपाक वयताय. स्पेशली आमी टिकेट बूक कोत्ताय, आमचे फॅमिली सांगातान वयताय आनी आमकां ती लायक जाता. वचपाकूय जाय, हांव ना म्हणना, चोवपाकूय जाय. पूण हूंय ना हूंय करून तितून जायते एडिटींग आसता, जायते डबिंग आसता, पूण आमी ती चोयताय, आमकां आमी ती एन्जॉय कोत्ताय. हें म्हण तूं पार्ट ऑफ बॉलिवूड सगळें जाता तें स्क्रिनीचेर चोयताय आमी. आनी हूंय ना हूंय वचोन न्ही, आयज काल आमगे जे कोंकणी तियात्र आहाय ते उणें जाताय. चोय कितू आमगे कोंकणी तियात्र न्यू रिलीज जाताय, लोक आमगे कलाकार जे गोंयचे कलाकार आहात ते न्यू तियात्र काडटाय, ते आनी उणें जाताय. हांव कितें म्हणपा सोदिता, आमगे जे तियात्र आहाय, कोंकणी आहाय, ते ते लायव स्क्रिनीचेर दाखयताय. Live acting, live singing, live music, everything is live. आमी जितलो आमी बॉलिवुडा टिकेट बी काडटाय, आमी बॉलिवुडा मुवी चोयताय, जावं आमी नॅटफ्लिक्स डावनलोड कोत्ताय, तेजेर आमी मुवी चोयताय. आमी जे बॉलिवूड आहा न्ही, ताका जायत सपोर्ट कोत्ताय चोय बॉलिवुडा इंडस्ट्री आनी ते ग्रो अप जाताय चोय. आनी आमगे तियात्रीस भाव भयणी इतलो हार्डवर्क करून ते बाबडे हूंय ना हूंय आपल्यागे तियात्र न्यू रिलीज करपाक सोदताय, पूण आमगे तांकां सपोर्ट मेळना. जो एक न्यू तियात्र येता, हूंय जावं, युके शहरांत वयता, गोंया, अरावंड the world, तियात्रांनी आमी सपोर्ट करपा जाय, वॉच करपा जाय. जे तियात्रां आमगेले एक आर्ट वर्क आहा, टॅलंट आहा, ते आमी हायलायट करपा जाय. आमगे तियात्र पयले सान चोय, एक तियात्र करपाक कितू प्रॅक्टीस जाता, कितू सोंग जाय पडटा, डायरेक्टर आनी कोण सिंगर, न्यू न्यू टॅलंटेड भुरगीं आसता, न्यू न्यू सोंगां आनी न्यू सारकी तितून स्टोरी घायलो आसता. पूण तियात्राक जरी ऑडियन्स तरी लेस जाले जाल्यार कितें फायदो जातलो? ओके, हांव मागता आमगे तियात्र जाता तितले हायलायट जावपाक सगळे कडेन, युके जावं, गोंया जावं, खूंय जावं, थेटरूय फूल जावपाक. जितलो तुमी सपोर्ट बॉलिवुडाक कोत्ताय तितलो तियात्राकूय कोराय म्हणून हांव इतलो मागोता काळजान सर. मुगे आनी चड सांगपाक कांय ना. तियात्रान चोय, लोकांनी आपल्याक हात पांय जोरयले न्यू न्यू टॅलंट हायलायट करपाक. आमगे बाब सेल्वी, सेल्वीगे चेडो आतां तो कोत्ता, जावं लॉरी ट्रावासो, मागीर प्रिन्स जॅकब, जॉन डिसिल्वा, लोना, कितू सेवरल आमगे आर्टिस्ट आहाय जे तियात्रान बाबडे काम कोत्ताय, म्युजिशन, लायट घालताय ते, सावंड घालताय ते, आनी कोण खूंय ना खूंय ते एक हें उणें जायत येता. गोंयांत फिल्म फेस्टिवल जाता, बरो व्हडलो फिल्म फेस्टिवल जाता, सारको ग्रँड जाता. तेच भशेन हांव मागता आमगे गोवोरमेंटा कडेन, तियात्राचोय फेस्टिवल करपा जाय. गोंयानूय करपा जाय, युके करपा जाय, साबार साबार देशांनी आमगे गोंयकार आहाय थिंगाय बी तियात्राचो फेस्टिवल जावपा जाय. तियात्रा फेस्टिवल एवरी इयर जावपा जाय. एवरी इयर आमगे गोंयांत इफी जाता, फिल्म फेस्टिवल जाता. आमी बॉलिवुडा इतू सपोर्ट कोत्ताय, ते ते वयर सोदताय आनी आमगे गोंयकार टॅलंट भाव भयणी जे तियात्रान बाबडे काम कोत्ताय दीस रातभर, ते तेंगे टॅलंट बाबड्यांगे थिंगा उत्ता, कोण वयर सरपाक पावनाय. तियात्रांनी चोय सगल्यांक चान्स पडटा, आमगे गोंयकार भुरग्यांक सगल्यांक चान्स पडटा. कितू जाण लोक तियात्रान काम कोत्ता, आपल्यागे पोट भरताय, आपल्यागे घर कोत्ताय. आं, पूण बॉलिवुडान आमकां चान्स पडटा? आमकां कोण घेवपा आहाय थिंग बॉलिवुडानू? ना. थोडे थोडे आहाय, थोडे आहाय गेलोले आर्टिस्ट कोण सिंगिंगा आनी कित्याक, पूण मोस्टली आमगे तियात्रान आहाय. चोया, आमकां कितें बरें कितें वायट ती तुमी जाणाय फ्रेंड्स. सगलें जी टॅलंट आमी हायलायट कोत्ताय, आमगे पोट भरपाक कोत्ताय, पूण आमी वचोन दुसऱ्यागे पोट भरताय आनी ते गिरेस्त जाताय आनी आमी डावन पडटाय. चोवपाचें कितें तें सारकें. ओके, आनी आमगे गोंयांत कितू टॅलंटेड भुरगीं आहाय, शिकलोलीं, बरी बरी स्कील आहाय, बरी नॉलेज आहाय, स्पोर्ट्सा वद्दान, मागीर म्युजिका वद्दान, मागीर बिजनसा वद्दान, सगळे फिल्डांनी शिकलो भुरगीं आहाय. तेंकांय बी चान्स पडपा जाय. सगळे भुरगे आमगे जी गोंयची टॅलंट आहा ती बी भायर पावपा जाय. गोंयकार दुसरे जे भायले मनीस आहाय ते आमगे गोंयांत येताय, ते इव्हेंट कोत्ताय, ते पयशे जोडटा, ते वयताय. आनी आमगे गोंयकारांगे नॉलेज कितें आं? सगळे आपल्यागे पेरंट्स आशेताय बाबड्यागे आपल्यागे भुरग्यागे लायफ जातलो, एक कॅरियर जातलो, सगळें एक ड्रीम आसता. पूण हूंय ना जाल्यार हूंय वचोन आमगे पेरंट्सागे आमगे भुरग्यांगे जो ड्रीम आहा, आमगे कॅरियर आहा, तो डावन पडटा. सो मागोता, जी तियात्रा टॅलंट, जी आमगे भुरग्यांगे स्कील आनी कितें आहा तें सगलें गोवोरमेंटान मातसो सपोर्ट करपाचें आनी आमगे गोंयच्या भुरग्यांक आदार करून मातसो वयर काडपाचें. इतलें, आनी कांय ना. ही मॅसेज मुगे गोवोरमेंटाकूय आनी आमगे तियात्र भाव भयणां. आनी लास्ट थींग सांगपा म्हणल्यार चोय, तियात्रान सगळें आमकां लायव दाखयताय, कांय तितून एडिटींग आसना आनी कितें आसना. बॉलिवुडान कितू डिफरंस आमकां चोवपा मेळटाय. सगळें एडिटींग केलेलो, हें केलोलें, तें केलो, डब केलोलें, खुंयच्यान फाटल्यान बॅकग्रावंड गायलोलो. पूण तियात्रान तेश कोन्न जायना चोय. तुमी तुमगे टिकेटी पयशे काडटाय, तुमगे पयशे भरताय. पूण बॉलिवुडान हें सगळें जाता तें डिफरंट जाता चोय. पूण हांव म्हणना तुमी वचोन बॉलिवूड चोयनाका म्हूण. चोयाय, आमी सगळें चोवपाकूच जाय, चोवपाकूय गेले ते. सायड बाय सायड आमी तियात्राकूय सपोर्ट दिवपा जाय. आमगे तियात्राचें गोंयचें जें नांव नांव आहा तियात्राचें तें बी वर करपाक. चोय, डिसेंबर म्हयनो चलता, फुडलो म्हयनो न्यू इयर येतलो. तें आमी कितें पास्ट जालां तें विसरपाचें सगलें आनी एक न्यू लायफ स्टार्ट करपाचें. पयलीं ल्हान आसतना सगळीं भाव भयणां आमी घरान एक आसताय, पूण काजार जाल म्हणटत भाटा बेसा लागून आमी झगडटाय. पूण हें सगळें सोडपाचें, मनशां आमी वालोर दिवपाचो, कित्याक मनीस आयज आहा फाल्यां ना. फाल्यां म्हळ्यार रडोन केसलो फायदो ना. आमगे आवय बापूय भाव भयणी कोण हाय आयजू हाय हालो करपाचें. कोण बरें ना तेंगे खबरी वचपाचें. फाल्यां रडोन कांयच फायदो ना फ्रेंड्स. रडलो मनीस आमकां परत मेळपा ना. हें आमी 2026 हें वर्स आमी बरें करपा जाय आनी सेफ्टी दवराय सारकी. ओके, आनी चोय, आमी लंडन वचपा जाय ना न्ही, वचपाकूच जाय, पोट भरपाक जाय, कुवेट वचपा जाय, सगले कंट्रीन वचपा जाय. पूण गोंया केन्नाय सोड नाकाय, गोंया सांड नाकाय. तुमगे घर कितें आहा तें इकून वचनाकाय. लंडन वचाय, खूंय वचाय, पूण परत गोंया हे आपल्याक घर तें घर. आवय बापाय गेले, आवय बापाय गेले तर घर इकिलें जाल्यार फाल्यां तें आमगे दुसऱ्यागे घर जातलें. दुसरो लोक येतलो आनी आपल्यागे घर म्हणटलो. आमगे गोंया तें गोंया, घर तें घर. आनी आमी कितले जावं एक एकवटाचे मोगाचे आमी गोंयकार, आमी विसरपा जायना आमगे गोंयकारपण, आमगे गोंयचें ट्रेडिशन, आमगे कार्य, आमगे ट्रेडिशन आमी हायलायट करपा जाय. आजकाल गोंया चोय कितें उजो पेट्टा, कितें जाता. आमगे सेफ्टी सांबाळाय, सगळें कराय. काजरा आमी फायर वर्क्स लायताय, इलेक्ट्रीक फायर लायत हें कोत्ताय. काजरा पासून सारकें मेजरमेंट घे, सेफ्टी दवराय आनी बरे भशेन हें कराय. इतली आयज ल्हानशी धाकटी मॅसेज आसा. हांवें तुवें कितें वायट मुगे आसल्यार I am very sorry. तुमी सगळीं बरें करून हे चॅनला न्यू आहाय, चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय, लायक कराय आनी तुमगे टॅलंट आहा ती हायलायट कराय. एक दीस नाल्यार एक दीस सक्सेस मेळटलो. तियात्रा फिल्डान जावं, युट्यूबार जावं, आनी खंयच्या फिल्डान जावं, तुमी एग्जाम कसली एग्जाम आन्सर कोत्ताय आनी कितें जावं, सगळें तुमगें बरें जावं. हार मान नाकाय, ट्राय करपा जाय. ट्राय केल्यार डेफिनेटली सक्सेस जाता. सो बरें करून सगळीं चॅनल सबस्क्रायब कराय फ्रेंड्स.